सो सद्याक तुम्ही ओल्ड गोवा ऑन गोईंग 18 एक्सपोजिशन तुम्ही अटेंड केला 45 डेज जाले आणि आयचो लास्ट डे तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आलो ह्या फावट अटेंड केला तेन्ना बरो अरेंजमेंट सगळें बरें आहा सगल्यांक कोण कोण जाणटे बायलो आहा पळय तांकां भुरग्यांक सगल्यांक बरें केलें बेस्ट तशें तुम्ही वेनरेशन लायनीन रावले मातशें गर्दी आहा लोक खूब आहा आनी तुमी भितूर सरले भितूर सरतकूच तुमी गोंयच्या सायबाक पयलो गोंयच्या सायबाक पळयतकूच तुमकां कशें दिसलें बरें दिसलें म्हणजे म्हाजे हाती पावट ह्या वर्सा 8 फावटी येयलो ह्याच वर्सा तुमी 8 फावट येयला उमा घेवपाक तुमी इतके फावट येयला सर तुमकां इतको भावार्थ सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर कित्याक लागून आहा तो आमकां राखता आनी सांबाळटा चला आटा तर सद्या ऑन गोईंग 18 एक्सपोजिशन एवरी 10 years वन्स जाता आनी तुमी अशें कितके एक्सपोजिशन अटेंड केल्या म्हाका दिसता म्हाज्या उगडासाक हांव 10 वर्सां आसतना येतालो 10 वर्सांक मागीर पयले 3 वर्सांनी वर्सां आसताले मागीर 5 वर्सां जालें आनी आतां 10 वर्सांनी आनी हे फावटी चड बरें केलां बेस्ट केलां सर सिन्स चायल्डहूड तुमी हांगासर येता तुमी नोवेनास फेस्ट आनी एक्सपोजिशनूय अटेंड केला कितें मेमरीज आहा तुमच्या हांगा ओल्ड गोवाचेर जे तुमकां सद्या उगडास येता तुमी सांगूं शकता आमकां आमी अशें आदी 2 तारखेर येताले 3 तारखेर फेस्त रातीक रावपाक येताले सगळें आमचें जेवण बा सगळें घेवन आमी हांगासर झाडां पोंदाक रावताले सकाळचे मीस आयकताले फेरी भोंवताले घरा वयताले आमची रातभर फेरीन भोंवताले भुरगे जाले पळय आतां आमचे भुरगे येता आतां आमी मातशें सोडना तर पयलीं खुबशे लोक चलत सुद्दां येताले अशें तुमी केन्ना चलत बा येयला कोणाक तुमच्या ती माय सांगताली आमी चलोन येताली तिथे हाडीच्यान पळटोली आसली ते हाडीच्यान म्हजी वाडके ते हाडीच्यान येस ते हाड बिचोले सान चलोन येताली हाडी आनी आमकांय भुरग्यांक घेवन येताले पण आमकां उगडा आसना पूण ती सांगताली आमी बिचोले रावताली आमी थिंगासान चलोन येताली आनी 2 तारखेर रावताली आनी 3 तारखेर वयताले सर तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी आतां खंयच्यान येयल्या हांवें नांव जुआंव कुलासो हांव कांदोलीम रावता